यादनिका की ओकार दियों गीत क्यों या 821 पेज नंबर 10. Novegi rotsun gaya pormesvora wakada shekashi prithubivo deva sorgita gaya Novegi rotsun gaya pormesvora wakada shekashi Sorgita gaya pormesvora chabahana gita gaya da goda burgada devache gorgota tarotache Novegi rotsun gaya pormesvora wakada shake and shake, prithubivo deva sorgita gaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. भावा भयणीनो, CCR TV आणि अंजूंची पवित्र सभा आमच्या पादविगाराचा भावा AB लुईसा पासत मागूंक आमी आयज हांगा केरीत भशेन एकठवल्या. ताच्या जिवितांत एक केरीत गूण आसलो, तो म्हणल्यार वावराचो मोग. आपल्या जिवितांत तो सदांच वावुरलो. असल्या दावत्या जिवितांत आनी ह्या COVID-19 पिडेच्या वेळार पासून वावर करपाचो हुस्को ताका आसलो. ओकोतमास आसलोले देवाचे आपोणे गोमतोच सगल्यांक ओदीक करून ताचे घोरकान्नीक, पुताक, भाव भयणीक आनी घोरच्यांक व्हड दूख भोगली. ताच्या मरणान एक दुखाचो बालो तोपलो करो आनी आमी देवाचेर शीण केलो. ताचे वेलो आनी आमी विस्वास आनी भावार्थ उणो केलो. पूण देवाच्यो वाटो आमच्यो वाटो न्हय. देवाची येवजणां आमची येवजण न्हय. जे भाशेन आमकां संवसारांत आमचें घर आसा तेच भाशेन आमकां सासणाच्या सासणाक बिराड करपाचें घर स्वर्गार आसा. आमची संवसारी यात्रा करतना बापाच्या घरा वचपाचे वाटेर आमी सगळीं आसा. ही यात्रेची लांबाय सगल्यांकूच एक सारकी आसना. थोड्यांची यात्रा भोव लांब आनी कोश्टी जाल्यार दुसऱ्यांची यात्रा मोटवी आनी मधूर. पूण ही यात्रा आमी एकवडी न्हय, पूण बरोबर कोत्तांव देखून कोणूय आमचो भाव व भयण अकस्मात आपली यात्रा सोंपोवन आमकां सोडून वेता तेन्ना आमकां व्हड धोको कसो आमच्या काळजाक भोगता. ताच्या बऱ्या उतरांचो आनी कोरन्याचो आमकां बोगोर बोगोर उगडास येता. आपल्याच्यो गरजो कुशीन दवरून आनी आपल्या कुटुंबाचें बरेंपण चिंतून आपलो कुटुंब खुशाल आनी हांसतो दवरूंक एक विस्वाशी घोरकार आनी एक जबाबदारेचो बापूय कसो देवान दिल्लें काम ताणें बेस बरें भाशेन पाळलें. तितलेंच न्हय, तो आपस्वार्थी नासलो. ताणें आपल्या गुणा वरवीं संवसाराच्या बरेपणा पासत वावुरलो आनी जायत्या जाणांच्या जिवितांत नवसोरणी हाडली. देवान ताका विस्वासी चाकराची मजुरी फावो करून आनी ज्यो चुकी नव्या स्वर्गाची आनी नवे पृथ्वीची वायट आदारून तातूंतलो मेकलो करूंक
आणि ताच्या मरणा उदेशी दुखांत सुस्कातेल्या ताच्या कुटुंबाक देवाचे बुजवणेचो सांगात आनी आलाशिरो फावो जावंक तांकां गोटाय मेळूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फाव ती पोरी वांटो घेवचे खातीर आमी आमचे पातक ओळखून घेवया. पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण उपदेशक अशें म्हणटा. सगळीं आमी सांगात उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia, somia, kaklut ko. Somia, somia, kaklut ko. Krista, Krista, kaklut ko. Krista, Krista, kaklut ko. Somia, somia, kaklut ko. Somia, somia, kaklut ko. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र सोमोर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाळून सासनाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गा पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मूक आनी एक वेळ मरूंक. एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोले उमटून काडूंक. एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक. एक वेळ रोडूंक आनी एक वेळ हांसूंक. एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक. एक वेळ फातोर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक. एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ खुशीन सोरूंक. एक वेळ सोदूंक आनी एक वेळ सांडूंक. एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ भायर उडोवंक. एक वेळ पिजूंक आनी एक वेळ शिवूंक. एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक. एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ द्वेस करूंक. एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जिवंक. मनीस कोश्ट करता ताचे ताका कितें मेळटा. मनशा कुळाक देवान एके खेरीत वावर करूंक दिलोलो आसा तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगळें दर एका काळा पुरतें करता. पूण जोरी देवान सगळ्या काळाचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या तरी ओरोंबाक थावन ते शेवता पर्यान देवान केल्लें तें वळखून घेवंक मनशाच्यान नजो.
देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गिताक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारूक, ढाल म्हजो, शेरोण म्हजें. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. मनीस कोण सर्वेस्परा, तुवें ताची पर्वा करच्याक. मातयेचो पूत कोण, तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक, ताचे दीस सावळे वरी नाच जाता. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटा. उद्गार. सर्vesporak zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui. सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui. सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui, सर्वेस्पोराक zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. आपल्या सिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणे करून आसलो. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाणां स्नानदातार जुआंव, दुसरी एलिजा, आनी हेर तूं नव्यान जिवंत जाल्लो कोणेक आदल्यांतलो प्रवादी म्हूण दोत्तात. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोणसो तुमी दोत्तात? शिमाव पेद्रून उलोवन म्हळें, देवाचो अभिशिक्त. पूण हे कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुतान जायते सोसूंक जाय. जाणट्यांनी याज्ञिकांच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय. ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत जावंक जाय. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका ख्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयण्यानो, पयले वाचपांत आमी आयकलां, स्वर्गा पोंदाक सगळ्या कामांक वेळ आसा. जल्मूंक तशें मरूंक, रोवूंक तशेंच रोयलेलें उमटून काडूंक. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयण्यानो, संवसारांत सगळ्याक वेळ आसा. देखूनच जेजू म्हणटा, जेन्ना आमची सायबीण माय हे आपल्या पुता लागीं मागता तेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या वस्रांत पुता सोरो सोंपलो. जेजून म्हळें, म्हजो वेळ आजून पावंक ना, वेळ आसा संवसारांत. स्नान जाता जुवांव जेन्ना कोय दिकयलो तेन्ना
आनी ताच्या शिसांनी ताका गमयलें तेन्ना तो म्हणटा म्हजो वेळ पावलो देवाचें राय स्थापूंक. जेन्ना ते जेजू कुर्सार मारलो तेन्ना जेजू म्हणटा सोंप हाडलें, सगळें सोंपलें. जें बापाचे कुशे पोरमोणें ह्या वेळार हांवें करूंक जाय आसलें तें सोंपलें. स्वर्गार पोंदाक सगळ्या कामांक वेळ आसा. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, जी संवसारांत जियेतात तांकांय वेळ आसा. हो वेळ जावं रडूंक वो हांसूंक, हो वेळ आमी जल्मल्लीं आसा मरूंकूय. स्वर्गार वेळ ना जावंक प्रो अशें तुज्यान आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता. ह्या खातीर जेजू शुभ वर्तमानांत आपल्या शिसांक विचार करता, लोक म्हाका कोण सो धरतात? आनी ते सगळे जबाब दितात. कोण म्हणटा स्नानदाता हांव, कोण म्हणटा जेरमाया वो आदल्या प्रवाद्यांतलो कोण एकलो. जेजू तांचे लागीं विचारता, तुमी म्हाका कोण सो धरतात? तुमी म्हाका कोण म्हणून वळखतात? आनी जेजू खुशाल जाता, धादोसता जेन्ना शिमोन पेद्रू सगळे शिसाच्या नांवान जेजू कोण तो सांगता. तूं जिव्या देवाचो पूत, तूं मसाया. आनी त्या वेळार जेजू ह्या संवसारांत आसल्या वेळार ताचे जिवितांत कितें घडटलें आसलें तो तांकां सांगता. मनशाच्या पुताक याज्ञिकाचे वडिलाच्या हातांत दितले. ताणें कोयस सोसूंक जाय, पिडापीड भोगूंक जाय आनी ताणें मरूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसाक पुनर्जीवन जावंक जाय. संवसाराचे वेळार कोश्ट दुमाळो आसा. संवसारांत पिडापीड आनी मरण आसा. पूण संवसारा भायर पुनर्जीवनपण आसा हें जेजू आपल्या शिसांक सांगता. संवसारांत सोंपाडले उपरांत वेळ ना, कारण तो आत्मो देवाच्या सांगाताक खुशालकायेन जियेता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, हो वेळ जल्मूंक आनी मरूंक म्हज्या भावाक एबी लुईस आग्नेलो बेंजितो लुईस ताकाय दिल्लो. ताची जल्मोची खबर आयकत जाल्यार मोगाचे भावा भयणानो, म्हजे मांयक पायक दोग चेडवां आसलीं. जायते फावटी तुमकां सांगल्या. मुंबय विलापाल्ले आमी रावताले. पूण जेन्ना ही दोग धुवो आसात तिका सदांच आशा आसली आमच्या गोराब्यांत एक पूत जल्मूंक. बेंड्रा बँड स्टँडार मान्योत्र आग्नेलाची चुकोय नासतना दर ब्रेस्ताराक ती नोवेनां करताली. मागताली, पाद्र आग्नेला लागीं म्हाका एक चेडो भुरगो दी. तिचे भावार्थाची तपासणेक सुमार 7 वर्सां लागलीं. तिणें भावार्थ आनी मागणें पाद्र आग्नेला फुडें घालूंक ती केन्नाच फाटीं सरूंक ना. 7 वर्सांनी उजवाड एका पुताचो पाद्र आग्नेला वरवीं देवान ह्या आमच्या कुटुंबाक दिलो. तोच तो आग्नेलो लुईस. तोच तो भयणी फाटल्यान 7 वर्सांनी जल्मल्लो म्हजो भाव. ल्हान आसतना एक बरो गूण ताच्या जिवितांत आमी सदांच पळयताले.
कोणूय भिकारी आसत जाल्यार कोणूच गरजेचो आसत जाल्यार धांवून वचून मांयचे लागीं पांयचे लागीं पयशे मागून तांकां तो घालतालो, तांकां तो दितालो. ताका रोखडीच दुसऱ्याची दोळाय आनी चुरचुरे आसले. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी ल्हानूच आसतना पाय रिटायर्ड जालो, तो बोटीर काम करतालो. म्हाका दिसता हांव 7वेर आसलो आनी जेन्ना म्हाका येवजण जाली पाद्री जावपाची 9वेक आसतना वा 10वेक आसतना, तेन्ना आमचे लागीं म्हाका शिकोवंक घोडो नासलें, म्हजे माय पाय लागीं घोडो नासलें. पूण आमची एक माशेन आसलें, मांयची भयण. जिणें म्हाका सांगलें, तूं पाद्री जावंक सोदताय फुडें वच, फाटीं सरो नाका, सगळो म्हजो आदार तुका आसतलो. आयज पासून तें माशेन आमचे खांक्यांत आसा. आयज मोगाचे भाव भयण तुमकां हांव सांगूंक सोदतां, हांव सेमिनारींत गेला तेन्ना सेमिनाराची फी आसली 100 रुपया. आनी तो फादर म्हणूंक लागलो, बिस्तेस फुकट रावप तुकाच बरें दिसचें ना, कितें तरी दिल्यार तुकाय बरें दिसतलें. म्हणटूच म्हजो भाव मुंबय आसलो, शिंकतालो. ताका हांवें सांगलें, फी मानी दिवंक जाय, कितें तरी दिवया. आनी आमी फादराक सांगलें, 100 रुपया आमचे लागीं घोडो नात, आमी म्हयन्याचे म्हयन्याक 25 रुपया आमी दितले. आनी म्हज्या भावान म्हाका सांगलें, हांव शिंकतां, हांव काम करतलो शिंकता आसतनाच, आनी 25 रुपया म्हयन्याचे म्हयन्या तुजी फी फारीक करूंक धाडटलो. आनी सेमिनारींत आसतना हो म्हजो भाव म्हाका 25 रुपया म्हजी फी मानी फारीक करतालो. एक यादनीक मोगाचे भाव भयणो, आमचे गोराब्यान जाला म्हणून सगळोच म्हजो गोराबो हो म्हजो भाव उर्बेन आनी गोरवान भरलेलो, खुशाल ती जाताली. आयज मोगाचे भाव भयणो, जरी तर म्हजो भाव म्हजे सांगाताक ना, पूण आख्खे संवसारांत म्हजो भाव जिवो आसा. मोगाचे भाव भयणो, ताणें खूद आपले पांयाचेर उबो रावन शिकून तो एक आर्ट डायरेक्टर जालो. सगळीं वर्सां ताणें आपले दुबाय सारलीं. जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केट खाला पडलें तेन्ना तान खेरीत भाशेन ताची सॅलरी उणी जावन तेन्ना सावन तो जाय तें टेन्शन ताका आसलें. प्रायवेट जॉबांक घेतालो, रात आसलो दीस आसली रात करून कुटुंबाक सांबाळटालो. आनी इतलेंच न्हय मोगाचे भाव भयणो, म्हजो भाव म्हाका म्हणटालो, पॅट्रीक टेन्शन केन्नाच घेवंक जायना, हांव म्हणटा डायरेक्ट देवा लागीं झगडटा आनी देव म्हजें आयकता. जेन्ना टेन्शन म्हाका जाता तेन्ना म्हणटा एक वस्त हांव करतां, काडटा म्हाका दिल्लो देवान गूण, तियात्र बरोवपाचो, तियात्र डायरेक्ट करपाचो, फिल्म प्रोड्यूस करपाचें, फिल्म डायरेक्ट करपाचें. आपूण म्हणटा म्हजें डायवर्ट करतालो आनी हें बरयतालो. आनी खऱ्यांनीच मोगाचे भाव भयणो, ताणें कितलेशे दुबाय तियात्र केले, गोंयांय ताणें आपलो तियात्र हाडलो. काय बरें 3 वरांचें फिल्म जें आमचे गोंयां आमी थिएटरांत दाखयलां, एक जिवो बोरवासो, हें ताणें फिल्म प्रोड्यूस करून डायरेक्ट केलें, नांव ताका आसलें. आनी आतां जेन्ना कोवीड जावन हे कोविडाचे वेळार जेन्ना तो घरा आसलो, कांयच ताका करूंक जायना आसलें. मोगाचे भाव भयणो, हे म्हज्या भावान हे कोविडाचे वेळार आख्ख्या समाजाक एक शॉर्ट फिल्म काडून कोरोना COVID-19 नॉट ओवर, फायट इज स्टील ऑन, हें पिक्चर काडलें. आनी आतां मोगाचे भाव भयणो, ऑगस्टाचे 12वेर म्हजे पायक त्या दिसाक मेल्यार 23 वर्सां भरतालीं. आनी सप्टेंबराचे 30 तारखेर आतां मांयक 16 वर्सां जातालीं. म्हणटूच ताणें त्या दिसाक तांकांच डॅडिकेट करून हें फिल्म काडलें म्हजे मांयक पायक. आनी थोड्या दिसांनी मोगाचें ना, म्हज्या भावान खेरीत भाशेन हांसता भोंवता खेळटा आसतनाच आमकां आदिवस केला. ताणें चिंतूंक ना, आमी चिंतूंक ना, अकस्मात भोव थोड्या वरांनी देवान ताका आपल्या सांगाताक व्हेलो. हें दूख मोगाचे भाव भयणो म्हज्या गोराब्याक मानून घेवंक भोव आगोड लागता.
म्हाकाय तें आगोड आसलें, पूण हांव सदांच म्हज्या कुटुंबाक हो नवो बरवोसो देवान दिल्लो ही वेळाची खबर सांगता. हो वेळ चलमूक जाल्यार हो वेळ मोरूंक मोगाचें ना. म्हणटूच स्वर्गा राज्यांत वेळ ना म्हणटूच आमी सासणाचे सासणांक जेजूच्या सांगाताक सुखान जियेता. तुवें कोश ना, तुवें चिंतप ना, तुवें टेन्शन ना, तुवें कांयच वायट ना. आयज म्हजो बरवोसो म्हाका म्हणटा, म्हज्या भावान केल्ल्या बरेपणा खातीर आयज तो देवा सांगाताक वेळा भायर खुशालकायेचें जिवीत सारता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, हांव म्हणटा, वॉट इज बेस्ट फॉर माय फॅमिली गॉड हॅज गिवन टू अस. हेंच मनान धरुया आनी हो वेळ संवसारांतलो देवान आमकां दिसोर हे वेळाचो फायदो काडून हे कश्टान दुखान खुरीस येता तेन्ना वेळा भायर देवान आमकां हें सास्त सुख फावत करूंक आमी खेरीत भाशेन मागुया. आनी म्हजो भाव आजून पासून कसलेय पातकांत आसा, पोरगोतोरींत आसा जाल्यार देवान ताका बोगसोणें दिवन वेगीचे वेगी स्वर्गा राज्यांत पावंक बापाचो आदार हांव मागतां. आमेन. उबी रावन आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. बापा, तुवें आमच्या भावाक A.B. लुईसाक मोगान आनी आपुरबायेन रोचून ह्या संवसारांत जिवीत दिवंक पाठयलोय. आतां तुज्या राज्यांत सासणीक जिवीत दिवंक आनी तुका रूप पळोवंक तुजी ओपुरबायेची वेंग ताका फावो कर म्हूण आमी मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. बापा, साबार गुणांनी आनी देण्यांनी आमच्या भावाक तुवें नेटयलोय. हे ताचे गूण आमी आपणावंक आमचें जिवीत दुसऱ्यांचे सेवेक आनी मोगान जिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जानवायेचें पुस्तक सांगता, जिविताचे लांब आवक वर्सांनी मेजिनात, पूण बऱ्या आनी निर्मोळ कोरण्यांतल्यान मेजतात. आनी असलें बरें आनी निर्मोळ जिवीत जिवंक आमचो भाव देवाक मानवलो. हो ताचो इनाम सर्गीच्या सुखांत मेवलोलो म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या भावाच्या मरणा उदेशी एका मोगाल गोरकाराचें बापायचें भावाचें उणेपण ताच्या गोराब्यांत दिसून आयलां. ह्या ताच्या एकसूरपणांत देवूच तांचो विस्वाशी इश्ट आनी सांगाती जावंक तांची दुखोवलेली काळजां बुजवण आनी तांच्या आदारान आपल्या दुखीचेर तांणी जोयत व्हरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जें देवान दिलें तें देवान व्हेलें. देवाचें नांव व्हड जावं. तुजें नांव दुनिया सदांच व्हड जावं. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापाक आमची दाना भेटयतना गीत घेवया. C19 on page number 36. Suka fula koshta kate, etsam gele jine bate. Ata baba betong tuga, undia di sodia manda. Enche
आम्ही समोर पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासा रोखता विसरून तुगे दयाळपणा हेजे आम्ही समोर पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासा रोखता विसरून तुगे दयाळपणा म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवन पण परगोडटा. तिरबोर वाश्यान ताचे मोहिम्यो तेण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तू स्वर्गात i संसार बोलल्या तुझ्या वैभवात स्वर्गी तुका जोय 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 सर्वेस्पोराचे नावी घेता ताका जोय स्वर्गी तुका जोय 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 जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोठुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वोदारा आमची सर्वोडको.
बापा जेचे मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्प्रा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिपनेरे आमचे गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्प्रा तुजे चाकराची आग्नेलो म्हज्या भावाची काकलूत कर. ताच्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवस करून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जाल्ली आमी सात वांटो घेतली. खेरीत भाशेन डायना ताची गोरखानीची, डेल रिओ लुईस ताच्या पुताची, सगळे म्हजे भाव आनी म्हजी भयण, म्हजे माशेन आनी म्हज्या गोडच्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या नदीर धरुया आनी देव आपोणे सुर्गीच्या राज्यांत आमकां फावो जाता तेन्ना आमी ह्या आपोण्यांक तयार जावंक त्याच बापाचो आदार आमकां मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोगुने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जेजू वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पौसुबेचे बावार्थाचे दीस घाल आनी ते कुशे पडून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ता जी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमची जोडटी आनी कास थाडी नासाव पूण जी काकलुतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक पोलाकी आनी अखत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D11 ऑन पेज नंबर 53. Ore porvotarami Elias nobi sarki Abarokadun vici Koshigeda bagoli Vatsurya tosagadi Dachi jevor dachibo Somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu. Vatsurya tosagadi, dachi jevor dachibo. Somi Jesu, somi Jesu, somi Jesu. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमची असोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटात तेन्ना ह्याच बोडांत तूं आमकां दोयन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणीचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगुसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. एकूच आमचे अंजूनचे पवित्र सभेक आनी CCR TV तुमकां म्हज्या दुखेस्त कुटुंबाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F7 ऑन पेज नंबर 88. Jesu kanchimo de doru Eka mega pritina tu Sonia mi portun gara Dacha moga munsha jiku Jesu kanchimo de doru Eka mega pritina tu Sonia portun gara Dacia boga munsha jiku
Gesù sono Boga rosto amitoria. Teleatagri Gesù kini, teleatagri amicoria. Teleatagri Gesù kini, teleatagri amicoria. Gesù come ci monte d'oro e come capriti da te. Sogna mi porto in gara, tacciamo che cuccia cico. Gesù come ci monte d'oro e come capriti da te. Sogna mi porto in gara, lasciamo che cuccia